स्टॅच्यूचेर वो स्टॅच्यू घालपाचे आहा पळय तेजेर घालता पळय तेजेर जावं टॉल पर्सनॅलिटीचे तेका लागून गोंयान योग डिसहार्मनी जावंक वयता योग मोठेपण वयतात हे आमचे स्टॅच्यू घालपाचे आहात पळय ते मनीस अदीक करून ते MLA मिनिस्टर जे केन्ना ते आमचे टॉल पर्सनॅलिटीचे पळय हे काम करूंक ना तेजे क्वॉर्टरार लागून तर काम करूंक ना आयज ते इलेक्शनाच्या टायमाचेर इलेक्शन पावला म्हणून लोकांक भडकयपाक हे पळय असले डिसहार्मनी करूंक वयतात. हांव मागता असले ना करचे मनशापण दवरचे ह्यो ह्युमॅनिटी दवरची. उगडास येता म्हाका कोविडाच्या टायमाचेर देव धर्म कांय नासलो हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम कांय नासले आमी हालीं आमचो जीव सांबाळपाक वयताले तेन्ना हे मनीस फुय आसलेत आमी हाडले आमी काम करताले तेन्ना धर्म करम कांयच नासलो. आतां हे आमचे ह्यो कमनल डिसहार्मनी करपाक हे मनीस आतां उखललेल्या कडेन आहात. मागता लोकांनी उगडास करचो कोविडाच्या टायमालो नवे इलेक्शनाचो फायदो. छत्रपती शिवाजी महाराज हो बारीक समाजाचो आसा आनी आसलो आनी सगळे फुडें उरतलो सुद्दां बारीक समाजा खातीर. आतां म्हाका एक विचारपाक जाय हे जे पॉलिटिकल प्रोपोगंडा करता पळय छत्रपती शिवाजी महाराजाच्या नांवान आपलो पोळी बाजूंक सोदता पळय थोडे जाण ते मनशाक हांव विचारूंक सोदता. फॉर एक्झाम्पल सुभाष फळदेसाय ताका विचारूंक सोदता अरे बाबा तूं कॉन्ट्रोवर्सी करता कित्याक कितें मेळटा तुका हे कॉन्ट्रोवर्सी करून. आयज छत्रपती शिवाजी महाराजाचे पावलां मारपाची गरज आसा. पावलां म्हणल्यार कितें जेन्ना एक बायल मनीस सेफ आसा आनी छत्रपती शिवाजी महाराजाच्या हितून बायलां सेफ आशिल्ली आतां सेफ आहा ना मरे. तेन्ना ते ट्रायबल लोक आसा पळय आदिवासी लोक आसा ते सेफ आशिल्ले तेज्या राज्यान आतां सेफ आहा ना मरे. मागीर तुम्ही फक्त तेजे नाव घेवन पॉलिटिकल प्रोपोगंडा करता पळय ह्या पॉलिटिकल प्रोपोगंडान कोण बळी पडपाक शकना. आमचे OBC ST SC हे तुमचे बळी पडपाचे ना. हांव शिवा मोरे आनी आयज तुमी पळयलें की शिवाजी महाराजाचो जो स्टॅच्यू आज सान जुझे आर्यल आनी आमचे सुभाष फळदेसाय हेंचेर आयज स्टोन फातर मारून जे अटॅक जाल्लो आसा ते खंय तरी म्हाका दिसता ही चुकीची गोश्ट आसा. कित्याक हांवें अशें आयकल्लें की सुभाष फळदेसाय कडेन सगळे मिनिस्टर सुभाष फळदेसाय कडेन सगळे जे परमिशन्स आसा ते परमिशन्स तेंचे कडेन अवेलेबल आसले प्लस तेंचे कडेन जे बसोवपाचो कार्य आनी आयज CMाचे जे स्टेटमेंट हांवें आयकले आसा की पोर्चुगेजांनी जायते आमच्या गोंयान आमची जी पारंपारीक देवळां आसा जी आमची पुराणीक देवळां आसा ती डिमॉलिश करपाचे जेन्ना प्रयत्न चालू आसले तेन्ना आमचे छत्रपती शिवाजी महाराज इंटरवीन जावन तेंच्यांनी ही जी देवळां स्टॉप केली डेमॉलिश करपाची आनी आमचे सप्तकोटेश्वर जे नारव्या जे देवूळ आसा ते तेंच्यांनी जाग्यार बसयलें आनी रिबिल्ड करून तेजेर जो लिंग आसलो भितर तो तेंच्यांनी जाग्याचेर बसयलो अशें प्रमोद सावंताचें आयज स्टेटमेंट आसा आनी हांव तेजेर आयज खऱ्यांनीच अग्री आसा. अशें न्ही की हांव हिंदू आसा म्हणून हांव अशें म्हणटा कित्याक आयज आमी सगळ्या सामाजीक आयज आमी जे हे सगळे जे आमी जे भोगता ते फक्त जे बरे जे दीस आमी पळयता आयज आनी आमची जी पुराणीक देवळां हे ते सगळे आमचे पळय जे वाचयल्ले आसा ते आयज शिवाजी महाराजाक लागूनच सगळे सक्सेसफूल जाल्ले आसा. जेणे आपले स्वराज्य राखलें तेका आयज आमी खंय तरी बरें पोजिशन दिवपाक जाय खंय तरी आमी तेजे जय जयकार करपाक जाय म्हणून आयज जर स्टॅच्यू जर बसोवपाचो जर प्रयत्न जाल्लो आसा जाल्यार एका म्हाका दिसता हितून कितें वायट ना हितून कसलीच वायट गोश्ट ना आनी हांव तेजेर सहमत आसा. हांव मिनिस्टर आमचे सुभाष फळदेसाय वांगडा हांव अग्री आसा की तेंच्यांनी जे हो डिसिजन घेतलेलो आसा आनी वीथ परमिशन आनी खंय तरी तुमी पळोवपाक गेले की सान जुझे आर्यलाची जी पंचायत आसा तेंच्यांनी जे नोटीस काडलेलो आसा तो लँड फिलिंग इलिगल लँड फिलिंगाचेर स्टॉप वर्क करपाचो नोटीस काडलेलो आसा. स्टॅच्यू बद्दल थंय नोटिसाचेर खंयच कितें डिक्लेअर केलेलें ना. सो हे लोकांनी समजून घेवचे. शिवाजी महाराज हे संपूर्ण भारत देशाचे दैवत. आता हे दैवत कित्याक तर कारण तांच्यो नीती ज्यो आशिल्ल्यो तांच्यांनी जेन्ना महाराष्ट्र येदो व्हडलो उबो केलो आनी तांच्या कार्यकाळांत ज्यो नीती आशिल्ल्यो त्यो सर्वसामान्य लोकां खातीर आशिल्ल्यो तश्योच सगळ्या धर्मा खातीर आशिल्ल्यो. तो मागीर ख्रिश्चन मागीर तुगेलो हिंदू जावं मुसलमान जावं कोणा खातीर वेगळे नाशिल्ले. महाराजांचे जे मंत्री आशिल्ले ते चडशे मुसलमान आशिल्ले
हाजेर आमकां एक गजाल लक्षांत येता. दुसरी म्हळ्यार खंयच्या जाती धर्माचे आसूं त्या बायल मनशाक रेस्पेद आशिल्लो महाराजान दाखोवन दिले. कित्याक की बाबा आपूण जो राजा आसा तो रयतेचो राजा आसा. म्हाज्या राजान केन्नाच कोणाक इनडिफरन्शिएट करूंक ना. आनी म्हाका दिसता आज म्हाज्या राजाचें नांव वापरून कोण जे आज इनडिफरन्सीस तयार करपाक सोदता. Late, we have seen that when statues are being erected of people who are revered, many a times there are clashes and social tensions take place. Now the question here is, what is the purpose of a particular statue to be erected? In my opinion, the purpose is that particular personality who is revered has left great values of love, joy, peace. And the purpose of that statue is, when you see that statue, it should strike your mind when there is something negative going into your mind, that here is a man who had brought peace in all circumstances. But what is happening here? The statue is being erected in such a fanfare, and it, in an attitude of challenge and creating tension between groups. Now, in such a situation, it is my opinion that people in authority should resist from attending such function till they go on the ground, get both the groups together, teach them the values of that particular personality of that statue that is erected, make them understand, and I am sure in this way everyone will accept the values of that particular statue and make compromises and accept and try to live the same life themselves. I hope the authorities take serious note of this, for it is their duty to go to the ground and see that the warring groups or the misunderstanding between the groups is brought to make them understand the real purpose of it, and thereby having peace. But today what is happening, the people on authority are trying to challenge whether you like it or not, it will go ahead. So what are you exactly passing the message? Are you revering that personality, or are you trying to distort his ideas of peace and togetherness together? आता तुम्ही जर म्हणटले की हांव छत्रपती शिवाजी महाराजाचो विरोधक न्हू, हांव छत्रपती शिवाजी महाराजचो योद्धा. हांव योद्धा म्हणूंक शकता, कित्याक छत्रपती शिवाजी महाराजान जे शिकयलां त्याच्या पावलांचेर हांव चलतां. छत्रपती शिवाजी महाराज म्हटल्यार एक प्रेरणा, एक आदर्श, एक शिक्षण, एक माया. छत्रपती शिवाजी महाराजान जे केलां न्हू त्या पदचिन्हाचेर चला. कितें छत्रपती महाराजान केन्नाच सांगूं ना की धर्मा मदीं फूट घाला म्हणून, द्वेष भावान लोकांक पळया म्हणून. अरे तुमकां बसयले राजकारण करपाक, गोंय राखपाक. तुम्ही नरभक्षी लोक आयज लोकांच्या मदीं फूट घालून कितें सिद्ध करपाक सोदता रे? महाराजान अशें केन्ना सांगूं ना. अरे महाराज एक योद्धा मरे, सगळ्या वांगडा लोकांक घेवन चल्लो तो. मुस्लीम सुद्दां त्याच्या ताफ्यान आसलेले सारखे, सगळ्यांक माया दिली. बायलांचेर अत्याचार जाले तांकां सुद्दां तेणी शिक्षा केली, फाटी फुडें केन्ना पळोवंक ना. आणि आयज ते तुम्ही करता हेका आमी हे तुम्ही मरे स्वताच्या स्वार्था खातीर अक्षरशः विटले तुम्ही जिवाक सारखे. तुम्ही कांयच दवरूंक ना, नरभक्षी जाल्लेले आहात सारखे. अरे आयज आमचे गोंय म्हटले आमी मोगान रावले मरे एकामेका वांगडा, आनी आयज हिंदू क्रिस्तांव मुस्लिमां बद्दल फूट घालपाक सोदता. केन्नाच जावचें ना, तुम्ही केन्नाच सक्सेसफूल जावचे ना.